सावर्डे मीराबाग येथे जलस्रोत विभागाअंतर्गत होऊ घातलेल्या प्रकल्पाबाबत ग्रामस्थांनी संशय व्यक्त केला आहे. रविवारी आमदारांच्या उपस्थितीत ग्रामस्थांची बैठक झाली. या प्रकल्पाविषयी सविस्तर माहिती देण्यासाठी आमदारांनी खात्यांच्या अधिकाऱ्यांना पॉवर पॉइंट प्रेझेंटेशन तयार करण्याची सूचना दिली आहे. या संदर्भात पुन्हा बैठक होणार आहे. खंयच्या गावासोबत प्रोजेक्ट येता एक घे न्ही आतां पंच जाला न्हू खंयच्या गावासोबत प्रोजेक्ट येता जाल्यार तो गांवाच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन करप काय आपली एकट्यान करप तें सांगात. कोणा खबर आसा आनी टेंडर पास जावन सगळीं जावन आतां मिटिंगो आतां बसल्यो तुमी सगळो ऑफिशार सुद्दां सगळीं केला पयलीं गांवच्या लोकांक विचारपाक जाय पूण गांवांतलो तर आमी वयतले लोक वचपाना बाकीचे तुमी कोण वचपाना आमी वयतले. कितें जाला सध्या आयज मिटींग जी आसली बंधारा संदर्भात कितें डिसिजन जाल्लें आसा? डिसिजन म्हणल्यार ह्या बंधाऱ्या बद्दल आमकां पयलीं म्हणल्यार बंधाऱ्या बद्दल आमकां कांय खबर नाशिल्लें. जेन्ना आमी आमचे स्थानीक पंच आसा ते कितें जालें तेन्ना आपल्याक कांय खबर ना तेजें आनी आमी गांवची मिटींग घेतली तेन्ना आमी गांवची मिटींग घेवपाक गेली तेन्ना गांवची आमी मिटिंगे आमचे पंच येवना म्हणटकीर आमकां दिसलें खंय तरी आमच्या गांवचे अगेन्स्ट वयता आनी आमकां कोणा सांगनासतना कॉन्फिडन्सान घेयनात तेन्ना हो बंधाराचो प्रोजेक्ट येयला. त्या बंधाराचो जो कॉस्ट आसा तो 280 कोटी आसा. 280 कोटी म्हणजे तुम्ही इमॅजिन करपाक शकता की हो कितलो व्हडलो प्रोजेक्ट आसता तो. सो आमची सद्य परिस्थिती आसा पळय गांवची ती आमकां गांवकाऱ्यांकच खबर आसा, बाकीच्या कोणाक खबर ना. WRD ऑफिशियल्स येयले, आमदार येयले, मिनिस्टर येयले, तांकां खबर ना ग्रावंड लेवल कितें परिस्थिती आसती. सो तेका लागून आमी सगळीं गांवकारांनी मेळून ह्या प्रोजेक्ट आमी ओपोज केला. आमच्या गांवांत नाका कित्याक आमच्या ह्या गांवांत उदकाची कमी ना आनी हे जे प्रोजेक्ट येवपा आसा पळय तेका आमकां कांयच फायदो ना. आमच्या गांवांत कांय फायदो ना. फारशे काळ हांगा टुरिजम येता म्हणटा टुरिजम येयलें जाल्यार आमच्या गांवांकूच लॉस आसा. सो कित्याक हांगा सोर भितर आनी कितें एक्टिविटी जातल्यो बलत्यो भरपूर जातल्यो. ताका आमी ह्या प्रोजेक्टाक आमी सपोर्ट करना. आमच्या गांवांत हो प्रोजेक्ट नाका. सर हांवें आतां पावसाची तयार केली कशी सांग तुका म्हाज्या घराचो घडये हांवें आतां घर बांदली ती प्लास्टिकान घेवपाक पळोवपाक जाय न्हू प्लास्टिक पळय प्लास्टिकानूच घर बांदल्या. हो जो प्रोजेक्ट आसा हो पंचायतीन प्रपोज केला. तर सगळ्या पयलीं की फाल्यां आमकां जाय कोण सांग मरे पयलीं हो प्रपोज हे प्रपोजल आहे पंचायतीन प्रपोज केला. दुसरी गजाल आतांच आमचे जे सीआ ताणें एक्सप्लेन केल्लें आसा की व्हडले प्रपोजल आसा ते डायरेक्ट गव्हर्नमेंटाक विचारतात. मिटींग हांवें कॉल आउट केल्ली कित्याक आमच्या गांवांक थोडे बद्दल इन्फॉर्मेशन जाय आशिल्लें. तें इन्फॉर्मेशन दिवपा खातीर आपयली ती. पूण जालें कितें हितूंक इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटा कडेन नाशिल्लें. जें बारीक इन्फॉर्मेशन जाय आशिल्लें लोकांक तें नाशिल्लें. सो तेन्ना आमदारान रिक्वेस्ट केला की तितून भितर पॉवर पॉयंट प्रेझेंटेशन आपूण दाखयता आनी प्रत्येक तें इन्फॉर्मेशन आपूण प्रोवायड करता आनी तेजे नंतर लोकांचे जे कितें इन डेप्थ शंका आसा त्यो तेणी विचारच्यो आनी त्या प्रोजेक्टा फुडें डिसिजन घेवचें अशें म्हणून एक हें आसा. तूं गांवचो पंच म्हणून लोकांक जर अपोज जाला जाल्यार तुजें डिसिजन कितें आसतलें? पळय कशें आसा हे गांवां हांव जल्मला आनी गांवां रावता आनी कशें आसा जेन्ना गांव सपोज नाका म्हणटा जाल्यार हांव नाका म्हणटा. कित्याक गांवांच्यानी हांव व्हरलो न्ही. एक पंच म्हणून म्हागे जबाबदारी आसा की तें इन्फॉर्मेशन तांकां प्रोवायड करप, एक प्रोजेक्ट दाखोवप ही म्हागे जबाबदारी. आनी सपोज फूल कंप्लीट गांवां नाका जाल्यार हांव गांवा बरोबर 100% आसतलो. तितून कांय दुबाव ना. हाँ थोड़े से एक तो
त्यो जर समज कशें आसा कितें जे पळय आसा पळय ते हेजे ह्या प्रोजेक्टाचो विशय लोक पळय तो तो प्रत्येक गोष्ट जी कितें आसा ती उलयताची आयडेंटिफाय करून दिता. हांव इतलेंच सांगता, लोकांनी ज्या पद्दतीन ह्या प्रोजेक्टा बद्दल म्हायती जाणून घेवपाची उत्सुकता पळय दाखयली न्ही, त्या पद्दतीन तितलें प्रिपरेशन करून डिपार्टमेंटाचेर सगळें आसपाक जाय आसलेलें. हांव सुद्दां जेन्ना पळय हे सगळे प्रोजेक्ट जो पळय कितें आसा तो सगळो कंप्लिटली इन डेप्थ स्टडी हांवें करून जालें, कित्याक हांव त्या डिपार्टमेंटाचो मनीस न्हू. आतां म्हाका कळ्ळें की कशें आसा की लोकांक खूब प्रॉब्लेम आसा. फाल्यां सकाळीं कितें आसा की तो बेरेज घालतरी उदक थंय समज फुगोन बिगोन लोकांची सगळीं घरां बिरां पडटली काय कितें, पावसाक प्रॉब्लेम कितें जातलो, ती झाडां बिडां समज जर कट जालो जाल्यार ताचो परिणाम कितें जातलो, ती समज जर रिटेनिंग वॉल बांदली जाल्यार तेजी गॅरंटी कितें, अशें खरेंच जे पळय लोकांक भंय दिसपाचे जे पळय प्रश्न आसा आनी ते प्रश्न लोकांनी उपस्थित केल्या. आतां त्या प्रश्नाचेर आमी कितें आसा की हे प्रश्न जे पळय आसा पळय ते कशें आमी आन्सर करूं शकतले, आनी त्या प्रमाणे ताका आमी सांगलें की कितें आसा की मिटींग कितें अशी मोठी खूब वरां चलोना ती लोकां भितर कितें आसलेलें पळय तें आमकां कळ्ळें. आनी परत आमी कितें आसा हांव हेजे तेजो रिप्रेझेंटेटीव असो आसा की हांव येवन तेजे कडेन बसतलो, इन डेप्थ तेजे कडल्यान काही म्हायती आसा ती घेतलो. तेजे नंतर ती डिपार्टमेंटान कितें आसा हेजे सगळे सोल्युशन इवन हांवें सांगलें तांकां तेणी म्हाका उदक भरतें दाखयलां, उदक कशें भरतलें. आनी हांवें तांकां सांगलें हें उदक भरतें कांय न्हू, हेज्यानी पेक्षा जास्त आमी पयले वर्सा उदक जें पळय भरलेलें तें 100 वर्सां पयलीं भरोन जालें. त्या खातीर ती सुद्दां आमकां प्रोविजन करपाक जाय. आमी 15 वर्सांनी मरो सोदिना, आमकां 115 वर्सां कितें आसा तें पळोवपाक जाय. अशे पद्दतीचे आमचे प्रोजेक्ट आसा. त्या खातीर कशें आसा लोकांचे हांगसरले कशें आसा जे कितें भावना आसा ते आमी समजून घेतल्या. सगळ्या लोकांचें कितें आसा की तांकां कळपाक जाय की आमी कितें कितें फेस करतले ते तांकां कळपाक जाय. ते कळपाचें दिवपाचें आमी सगळें समजून सांगपाची तयारी आसा आमची. आनी तरी पण तांकां समज दिसलें फाल्यां सकाळीं आनी कितें अडचणी आसा सगळ्यो अडचणी आमी मान्य करून घेवन त्योच फुडें वचपाक जाय न्ही. अशे पद्दतीची आजची मिटींग जी पळय आसा ती बरी जाल्या. आनी त्या नंतर हांवूय तांकां कितें आसा एक 8-10 दिसांनी येतलो. पावर पॉयंट प्रेझेंटेशन पळय जें आसा तें एक्झॅक्टली सारकें डिटेलाक रेडी करपाक येतलो डिपार्टमेंटाक आनी तेच्या नंतर त्या लोकां मुखार मांडटले. भाऊ तुमकां खबर ना जर तुमी आमदार हे मतदारसंघाचे कशें आसा पळय म्हाका प्रोजेक्ट येतलो हें म्हाका खबर आसा. पूण तो प्रोजेक्ट जेन्ना पळय असले पळय सगळ्यांना स्टेटीचे इंट्रस्टाचे प्रोजेक्ट आसता तेन्ना एक आमदार हे केलो तो प्रोजेक्ट प्रपोज केलो जावं कोणी पंचान केलो सरपंचान केलो अशें आसना. ते कितें आसा आमदारा तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सा कॉन्फिडन्सान घेतला आनी पावसाळ्यान पळोवन गेल्या. पूण तो प्रोजेक्ट जेन्ना पळय करता कितें आतां प्रोजेक्ट कोणें प्रपोज केल्लो कोणाच्या न्हिदल्यान दिल्लो जेन्ना पळय सगळे हे पळय पळयता आमी हे म्हणजे सावर्डे आनी पंचवाडी अशी न्हू कंप्लीट गोंयभर उदकाची समज फाल्यां सकाळचो गरज आसा. आनी आतां लोकांक आसा म्हाका हांव तुमकां सामकी स्पश्ट सांगता ह्याच वर्साक आमकां सावर्डे म्हणजे मतदारसंघाक व्हडलीशी सामकी सामकी एक्स्ट्रीम अशी पाणी टंचाई जाणवना. अशा पद्दतीची आमी सगळी मॅनेजमेंट केल्ली आसा. आनी त्या खातीर आनी हांव पर्सनली लक्ष दिता. गेले 2012-17 म्हाजें हे जाल्लें जाल्लेलें की टँकर मुक्त सावर्डे करतले त्या दृश्टीकोनातल्यान वयता. आनी हांकां जे हो प्रोजेक्ट गव्हर्मेंटान प्रपोज केल्लो प्रोजेक्ट त्या खातीर तो कोणाक लोकांक कळपाक जाय. ते लोकांक अडचण जाता जाल्यार कोणाक प्रोजेक्ट जाय. भाऊ जर लोकांक नाका जर प्रोजेक्ट लोकांक नाका जाल्यार तुमी आमदार म्हण लोकां बरोबर आसतले काय कितें? पळय हांव प्रोजेक्ट नाका जाल्यार आसा न्हू हांव सदैव तेंचे बरोबर आसा. पयलीं आसा आनी आतांय आसा आनी फुडें आसतलो. कितें जाय तुका एक मनशाक सुद्दां जर बारीक जर समज प्रॉब्लेम जात जायत जाल्यार तो प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमकां फायदो जाता जायत आनी आमचें बरें जाता जाल्यार आमकां प्रोजेक्ट जाय.